प्रितीच्या भावान भयणो, गेल्ले सुमाराक आमी आयकल्लें की जेजू म्हणटा दुसऱ्यांची नीट करची न्हय, टू नॉट जज अदर्स. आनी कालच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां दुसऱ्यान तुका कितें कशें वागचें तशेंच तुमी दुसऱ्या लागीं वागचें. आनी आयज आमी पळयता जेजू आमकां फटकिऱ्या प्रवाद्यांच्या विशीं चतुरायेन रावंक आपयता. जायते फावटी आमकां दिसता हें आयचें वचप एक कॉन्ट्राडिक्शन कशें, सोमाराचे वाचपांतल्यान जज करूंक दुसऱ्यांची नीट करूंक. पूण आयज जेजू आमकां ह्या वाचपांतल्यान दाखोवंक सोदता की आमी चतूर रावंक गरजेचीं. जायते फावटी आमच्या जिवितांत जायते मनीस फॉल्स प्रवादी कशे येतले आनी आमी जायते फावटी तांच्या मार्गान तांचे दाखयतात त्या मार्गान आमी वचूंक पावतले. देखून आज जेजू तांची फळां पळोवंक आपयता. ताची फळां पळोवन आमी आमचें जिवितांत मानून घेवंक जाय तें बरें वा वायट तें. आनी तेंच करूंक आयज जेजून आमकां आपयल्लीं आसात. म्हज्या भावा भयणो, हें आयचें वचप आमी आमच्या जिवितांत लावंक येता. जायते फावटी आमी जायत्यो कुडण्यो करतात, बऱ्यो कुडण्यो करतात वायटूय कुडण्यो करतात. तेन्ना जायते फावटी आमकां दिसता आमी बऱ्यो कुडण्यो करतात त्यो आमी दुसऱ्यांच्या आदाराक करतात म्हूण, पूण भितरल्यान आमचें इंतेसांव दुसरें आसता. आमी आमचेच बऱ्या खातीर करतात, घोडये आमी दुसऱ्यांक आदार दिवंक वतात, दुसऱ्यांक दाखोवंक घोडये अशें जायत आमकां ती खुशालकाय येता. फाल्स खुशालकाय आमच्या जिवितांत येता तेन्ना आमी दुसऱ्यांक आदार दिता तेन्ना दुसऱ्यांनी आमकां पळोवंक जाय. जेन्ना आमी आदार दिता तेन्ना वो आमी दुसऱ्यांक केन्ना गरजेक पावता पूण आमकां तरी कोणें आमकां मान दिवंक ना जाल्यार आमकां वायट दिसता. असलें आमी आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक जेजू आमकां आपयता. आमचे भितरल्यान पळोवंक जेन्ना आमी करता त्यो कुडण्यो बऱ्यो कुडण्यो करता तेन्ना आमी आमचें फळ पळोवंक तो आमकां आपयता. आमी तरी देवाच्या मोगान जें कितें करता तें देवाच्या मोगान करता जाल्यार आमच्या जिवितांत सगळें बरेंपण येतलें. आनी हेंच जावन आसा देवाचें देणें, हेंच जावन आसा देवाचें खरें फळ आमच्या जिवितांतल्यान उत्पन्न जातलें तें. आयज जेजू आमकां तेंच करूंक आपयता. आनी आयज उद्गारांकूय आमी पळयलेलें आसा जे सोमी म्हणटा म्हजेशी रावात आनी हांवूय तुमचेशी रावतलों. जो म्हजेशी सगळें रिगून रावता तो सुबां फळां दितलो. आयज जेजू आमकां सगळ्यांक आपणाशी देवा बापाशी रिगून रावंक आपयता. जेन्ना आमी आमचें जिवीत ताच्या हातांत समर्पण करतले तेन्नाच देव आमच्या जिवितांतल्यान बरीं फळां उत्पन्न करून हाडटलो. म्हज्या भावांनो, ह्योच चिंतना मनांत धरून आनी हीच मागणी आमची आयज जावं दी. आमी बरीं मनशां जावंक, जेजूच्या भितर रिगून रावंक आनी जेजूच्याच मार्गान चलोवंक असलीं मनशां जावंक आयज ह्या मिसाच्या बलिदानांत हे वाचपाचें नियाळ करता आसतना आमी मागुया.